नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 3 दिसांच्या भोंडेर नायजेरिया, ब्राझील आणि गयाना हांगा जावपी शिखर संमेलन आणि द्विपक्षीय चर्चासत्रांत घेतले वांटो. सामान्य नागरिकांच्या सामर्थ्याक लागून देशाक संवसारात नामना मेळ्ळ्यात. प्रधानमंत्र्यांनी हिंदुस्तान टाइम्साच्या लिडर्स समिटात केलें उलोवप. महाराष्ट्रातल्या भाजपा बूथ कार्यकर्त्यां वांगडा प्रधानमंत्र्यांची चर्चा. काँग्रेसीच्या प्रियंका गांधी वाड्रा हांणी शिर्डी सयत 2 महासभांक केलें संबोधीत. अंदूचो मनोहर पर्रीकर युवा विज्ञानिक पुरस्कार डॉ. मोहित कुमार जॉली हांका जाहीर. 13 डिसेंबराक जावपी मनोहर पर्रीकर विज्ञान महोत्सवा वेळार जातलो पुरस्कार भेटवण सुवाळो. आणि महाराणी लक्ष्मीबाई वैजकी महाविद्यालय इस्पितळांत लागिल्ल्या उज्यांत 10 नवजात बालकांक आयलें मरण. आणि आता खबरो विस्तारान. नायजेरिया, ब्राझील आणि गयाना ह्या 3 देशांच्या भोंडेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज भायर सरले. 5 दीस चलपी ह्या भोंडेर वचच्या पयलीं प्रधानमंत्र्यांनी आपले वक्तव्य जारी करतना नायजेरियाची आपली ही पहिली भोंडी थारतली अशें सांगलें. अस्तंत आफ्रिका वाठारांतलो नायजेरिया हो भारताचो खूप लागींचो संबंध आशिल्लो देश. लोकशाय आनी विस्वासाचेर आदारीत आमची रणनीतीक भागीदारी फुडें व्हरपाक नायजेरियांतल्या इश्टांक मेळपा खातीर आपूण आतूर आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या वक्तव्यांत नमूद केलें. ह्या भोंडेत 19व्या G20 शिखर संमेलनातूय आपूण वांटेकार जातलो अशी माहिती तांणी दिली. ह्या संमेलनात सार्थक चर्चा सयत हेर फुडाऱ्यां वांगडा द्विपक्षीय सहयोग फुडें व्हरपाचेर चर्चा जातली अशें तांणी मुखार सांगलें. हे विशीं अर्थीक संबंधीत वेव्हाराचेर सचिव दम्मू रवी हांणी अदीक माहिती दिली. Ceremonial welcome on the 17th November at the President Villa. He will have a one-on-one meeting with President Tinubu thereafter, and then the delegation level talks will review bilateral relations, the entire gamut of it, and thereafter will also explore avenues to further expand and enhance the relationship. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मिडिया संस्था हिंदुस्तान टाइम्स हांच्या शतपुर्ती वर्सा निमतान आयोजित कार्यावळीत वांटो घेतलो. ह्या वेळार टपाल यादस्तिकाचें अनावरण जालें. हिंदुस्तान टाइम्साच्या प्रवासांत वांटेकार जाल्ल्या भागधारकांक प्रधानमंत्री के इस सामर्थ्य को पहचानने में बड़े बड़े जानकारों से अक्सर गलतियां हुई है. अंग्रेज जब भारत छोड़कर जा रहे थे तो कहा गया कि ये देश बिखर जाएगा, टूट जाएगा, इसका कोई भविष्य नहीं है. जब इमरजेंसी लगी तो कुछ लोगों ने मान लिया था कि अब तो इमरजेंसी हमेशा ही लगी रहेगी, अब लोकतंत्र गया. कुछ लोगों ने, कुछ संस्थानों ने इमरजेंसी थोपने वालों की ही शरण ले ली थी, लेकिन तब भी भारत का नागरिक उठ खड़ा हुआ और इमरजेंसी को उखाड़ फेंकने में बहुत ज्यादा समय नहीं लगा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सरकारान नव्यो शाळा, संशोधन साधन सुविधा आणि रेल्वे विभागाक अतिरिक्त महसूल राखून दवरून देशाच्या उदरगतीक प्राधान्य दिला. 2014 वर्सा देशाचे अदमासपत्रक 16 लाख कोटीच्या लागीं आशिल्लें आणि सध्या ते 48 लाख कोटी इतलें आसा अशें आपल्या उलोवपांत तांणी नमूद केलें. हमारी सरकार ने देशवासियों को एक बहुत यूनिक कॉम्बिनेशन दिया है. ये कॉम्बो इन्वेस्टमेंट से एम्प्लॉयमेंट, डेवलपमेंट से डिग्निटी का है. हम विकास का ऐसा मॉडल लेकर चल रहे हैं जहां इन्वेस्टमेंट हो, इन्वेस्टमेंट से एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो, डेवलपमेंट हो, और वो डेवलपमेंट भारत के नागरिकों की डिग्निटी बढ़ाए. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी महाराष्ट्र विधानसभा वेंचणुकेच्या प्रचारात वांटो घेवन महाराष्ट्र भाजपा बूथ कार्यकर्त्यां वांगडा चर्चा केली. ह्या वेळार कार्यकर्त्यांक तांणी जैताचो मंत्र दिलो.
मेरा बूथ सबसे मजबूत ह्या कार्यावळी अंतर्गत तांणी कार्यकर्त्यां वांगडा चर्चा केली आनी तांचो उत्साह वाडयलो. इतले मजगती काँग्रेस फुडारी प्रियंका गांधी वाड्रा हांणी महाराष्ट्र वेंचणूक प्रचार सभेत वांटो घेतलो आनी 2 महासभांक संबोधित केले. शिर्डी अहिल्यानगर हांगा आयोजित भौशीक सभेक संबोधित करतना प्रियंका गांधी वाड्रा हांणी भाजपा सरकारान राज्यामदी सदांच भेदभाव केला अशी टीका केली. महाराष्ट्र से कितने उद्योग इन्होंने कहीं और भेज दिए. एक प्रधानमंत्री, एक सरकार की दृष्टि क्या होनी चाहिए. मेरी बहनें बैठी हैं, आप में से कुछ माताएं होंगी, 4-5 बच्चे होते हैं, किसी के 2 होते हैं, किसी के 3 होते हैं. एक मां हमेशा समान दृष्टि से अपने बच्चों को देखती है, भेदभाव नहीं करती. और जो प्रधानमंत्री होते हैं, जो सरकार होती है, वो भी मां समान होती है, वो भी पिता समान होते हैं. उनको भेदभाव नहीं करना चाहिए. यहां से महाराष्ट्र से उद्योग हटा दिए, दूसरे प्रदेशों में भेज दिए. भारतीय जनता पक्षाचे वडील फुडारी अमित शाह हांणी झारखंडातल्या दुमका हांगा आयोजित भौशीक सभेक संबोधित केले. ह्या वेळार उलयतना काँग्रेसीच्या काळात देशात आतंकवाद अधिक पातळ्ळो अशी टीका तांणी केली. राहुल बाबा, कान खोलकर सुन लो. आप तो क्या, आपकी चौथी पीढ़ी भी धारा 370 को वापस नहीं. आपके समय में आतंकवादी आए दिन बम धमाके करते थे, लोगों को मारकर चले जाते थे, कोई पूछने वाला नहीं था. नरेंद्र मोदी जी को झारखंड वालों आपने प्रधानमंत्री बनाया. 2014 में फिर से प्रधानमंत्री बनाया. उरी और पुलवामा में हमला हुआ, 10 ही दिन में मोदी जी ने पाकिस्तान के घर में घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक कर आतंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र. आणि आता खबरापत्रान घेऊया एक लहानसोच विसव. देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर. हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी. हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में. देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न ओनली ऑन दूरदर्शन. ईट राइट इंडिया. फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न, सेहत और स्वाद के संग हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर. या लहानशा विसवा उपरांत प्रत्येक फावट तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. तुम्ही पळयतात पणजी दूरदर्शनचे कोंकणी खबरापत्र. पळोवया मुखावेल्यो खबरो. नवी दिल्लीत आयोजित 4थ्या ऑडिट दिसा निमतान आयोजित कार्यावळींत लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी वांटो घेतलो. CAG कार्यालयान आयोजित केल्ल्या ह्या ऑडिट दिसाच्या कार्यावळीचें उक्तावण केल्या उपरांत लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी आपल्या उलोवपांत भारताची ऑडिट सिस्टम जगातले हेर देश लेगीत आपणायतले अशें सांगलें. मुझे आशा है CAG बदलती परिप्रेक्ष्य के अंदर भारत का CAG दुनिया का मार्गदर्शक बनेगा और हमारी ऑडिट प्रणाली को दुनिया के देश अपनाएंगे. हमारे सिस्टम को भी और हमारे डेमोक्रेटिक सिस्टम के माध्यम से किस तरीके से प्रतिपक्ष के और सभी दल के माननीय सदस्य हर ऑडिट पैरे पर संसद के अंदर भी और संसदीय समितियों के अंदर भी
समीक्षा कर सकते हैं। ये दुनिया के अंदर भारत के लोकतंत्र के लिए बहुत भूमिका रहेगी। इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स बंगळुरूच्या बायो इंजिनियरिंग विभागाचे डॉक्टर मोहित कुमार जॉली हांका अंदू वर्साचो मनोहर पर्रीकर युवा विज्ञानिक पुरस्कार 2024 फावो जाला। 13 डिसेंबराक आयोजित जावपी मनोहर पर्रीकर विज्ञान महोत्सवा वेळार हो पुरस्कार भेटयतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आपल्या सामाजीक संकेतथळावेल्यान दिल्या। सेंटर फॉर वायल्ड लायफ फॉरेन्सिक नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्सेस युनिव्हर्सिटी गोंय हांणी 2 दिसाच्या वायल्ड लायफ फॉरेन्सिक कार्यशाळेचे आयोजन केले। ह्या कार्यशाळेत NFSU गांधीनगरचे उपकुलगुरू पद्मश्री डॉक्टर JM व्यास आणि NFSU गोय संकुलाचे संचालक प्रोफेसर डॉक्टर नवीन कुमार चौधरी हांचे मार्गदर्शन मेळ्ळे। ह्या कार्यशाळेच्या उक्तावणात गोय राना संरक्षक नवीन कुमार P, कार्मेल महाविद्यालयाचे प्राध्यापक मनोज बोरकर तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। ह्या वेळार गोय राना संरक्षक नवीन कुमार P हांचे उलोवप जालें। network that is being operated across world, across world. So with this words, take the opportunity to thank NMC Goa, Dean and other faculty members and Dr. Abhishek who had taken the initiative. I'm glad to know that somebody had taken such an important aspect and institute is forthcoming to accept and gathered people across the country. Looking to the panel, I am really happy that the array and the plethora of resources that you have provided for the workshop. Right from an lawyer and a senior person like Dr. Vagere sir, being here to give an insight about the evolution of forensic science and its utility in wildlife conservation. गोंयांतले रानाजिवा खातीरचे फॉरेन्सिक केंद्र हे आदर्श जावचे अशें कार्मेल महाविद्यालयाचे प्राध्यापक मनोज बोरकर हांणी ह्या वेळार उलयतना मागलें। Great metrics for a wonderful center of excellence for. I mean, that's what I aspire. Maybe in years to come, I wish and pray that this becomes a center of excellence for forensic science and wildlife, at least, if not an overall forensic. So, with this, I wish you well. Thank you for inviting me. I think got myself invited. Because I was at one point of time I was feeling that I need to also be a part of this program, because ultimately wildlife forensic technology is only a tool and nothing operates in a standalone situation today. I mean, if you operate in silos, that I'm a forensic expert and you are a wildlife biologist and you are a wildlife law expert and I'm not going to look at you and talk to you, it's not going to work. I think the essence of effective professionalism and practice with the larger mandate of conserving our wildlife today in India, which is teeming with wildlife at the same time experiencing immense pressures of development, is to partner with one another, to do hand-holding. And I think that is the key to success. दीपावली उत्सव समिती विठ्ठलापूर साखळी आणि गोंय सरकाराचे कला आणि संस्कृती संचालनालय, माहिती आणि प्रसिद्धी खाते, पर्यटन विकास महामंडळ हांच्या जोड पालवान शुक्रारा त्रिपुरारी पुनव महोत्सवाचे राज्यस्तरीय आयोजन झाले। ह्या उत्सवाचे खाशेलेपण म्हळ्यार ह्या निमतान आयोजित राज्यस्तरीय नौकानयन सर्त। अंदूच्या सर्तीत 24 नौकांनी वांटो घेतिल्लो। ह्या उत्सवाची सुरवात सकाळी श्रीकृष्ण पूजनान जाली। उपरांत सांजेर कृष्णाची रथांतल्यान वाद्यवृंद आणि दिंडी सयत मिरवणूक जाली। ह्या वेळार सवायशिणींनी न्हंयरेगेर दीपदान सुवाळोय मनयलो आणि उपरांत नौकानयन सर्तीक आरंभ जालो। कार्तिकी पुलाव हांगासर मोठ्या दबाज्यान हांगासर मनयतात। दीपावली उत्सव समिती तशेंच देव पांडुरंग पंचायत देवस्थान तशें आमचे गोंय सरकाराचे कला आनी सांस्कृतीक खातें, पर्यटन खातें, तशेंच माहिती आनी प्रसारण खातें, तशेंच GTDC हांच्या संयुक्त विद्यमान जी हांगासर जी बोटीची स्पर्धा जाता ती आयच्या ह्या दिसाची खूब मोठें वैशिश्ट आसा। समग्र गोंयभर ही बोटीची स्पर्धा जी आसा ती फामाद आसा आनी ह्या निमित्तान हांगासर वेगवेगळे पथक ह्या बोटीची स्पर्धेंत भाग घेतात। नैसर्गिक वस्तू पासून तयार करपाची ही जी बोटीची स्पर्धा हांगासर प्रख्यात आसा आनी गोंय सरकाराच्या कला आनी संस्कृती खात्यासून ह्या बोटीचे स्पर्धेक मोठमोठी इनामां दिल्ली आसा आनी वेगवेगळ्या भाशेनसून हांगासर ते
पारंपरीक कारंजे जे आसा हे सुद्दां एक आमच्या ह्या कार्तिकी पुनवेच्या ह्या भागांतल्या वैशिश्ट्य आसा. इतले मजगती त्रिपुरारी पुनवेक गोंयांत दिपोत्सवाचें आयोजन जालें. दुर्भाट आडपय हांगा सवायशीण बायलांनी दिवजां पेटोवन हो सुवाळो मनयलो. आणि त्या खबरापत्रांत घेऊया एक लहानसोच विसव. बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, OTT पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर. DD मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर. ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे. सिर्फ DD नेशनल पर, देश का पहला चॅनल, देश का अपना चॅनल. ह्या लहानशा विसवा उपरांत प्रत्येक फावट तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. तुम्ही पळयतात पणजी दूरदर्शनचे कोंकणी खबरापत्र. वचूया मुखावेल्या खबरांकडे. माहिती आणि प्रसिद्धी खात्यान एडिटर गिल्ड, गुज, फोटो जर्नलिस्ट असोसिएशन, साउथ गोवा जर्नलिस्ट असोसिएशन, स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट असोसिएशन आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडिया असोसिएशनाच्या वतीन पणजेतल्या इन्स्टिट्यूट मिनेझिस ब्रागांच्या सभाघरांत राष्ट्रीय पत्रकार दीस मनयलो. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हण येरादारी मंत्री मोविन गुदिनो हाजीर आशिल्ले. तशेंच माहिती आणि प्रसिद्धी खात्याचे संचालक दीपक बांदेकर आणि गुजचे अध्यक्ष राजतिलक नायक हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार म्हालगडे पत्रकार RV प्रभुगांवकर हांकां जीवन गौरव पुरस्कार दिवन भोवमानीत केले. उपरांत 5 वरिष्ठ पत्रकार आणि माहिती आणि प्रसिद्धी खात्याच्या वतीन वेगवेगळ्या विभागांत पुरस्कार फावो जाल्ल्या पत्रकारांचो उपस्थित मानेस्तांच्या हस्तुकी भोवमान जालो. ह्या वेळार उलयतना मुखेल सोयरे मोविन गुदिनो हांणी पत्रकारितेचें म्हत्व नमूद करतना समाजाक हारसो दाखोवपाचें काम पत्रकारांनी करचेंच, तशेंच पत्रकारितेचे पवित्रताय राखची अशें आवाहन केलें. दूध का दूध, पानी का पानी जे आम्ही म्हणतात, स्वत कितें ते लोकांक कळपाक जाय. पूण ते करतना सेलेक्टिव्ह टार्गेटिंग करून, कोणाचे मनमानीपणे करून, कोणाचे इन्फ्लुएन्साचेर येवन हे तरी केल्यार सगळे बिगडटले. तुम्ही खऱ्यांनी कितें सत्य पडून फुडें सरून तुमचे म्हणजे न्यूजपेपराचे नाव, चॅनलाचे नाव, तुमचे जे बरयतात तेचेय नाव तुम्ही वयर दवरपाक सदां चिंतपा जाय. विचार व्हडले आसपा जाय. भारतीय जनता पक्षाचे म्हणयारे गौरव भाटिया हांणी महाराष्ट्र ते झारखंड मेरेन इंडी आघाडीचे राजकीय फुडारी सध्या फुटाफुटीचे राजकारण करतात असो आरोप पत्रकार परिषदेत केलो. बांटने का काम कर रही है उद्धव ठाकरे की पार्टी, शरद पवार की पार्टी और कांग्रेस पार्टी और JMM. और जब बांट दो तो काटने का काम करवाएंगे घुसपैठियों से. महाराष्ट्र से लेकर झारखंड तक मुसलमानों को अपील हो रही है कि आप वोट करिए और वोट करिए इंडी अलायंस के लिए. तो यह आज पूछा जाएगा और मजबूती से पूछा जाएगा. कृपया करके ये बताइए, ये वोट जिहाद नहीं है तो और क्या है? संविधान का उल्लंघन नहीं है तो और क्या है? मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट का वायलेशन नहीं है तो और क्या है? रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट का वायलेशन नहीं है तो और क्या है? महाराणी लक्ष्मीबाई वैजकी महाविद्यालय इस्पितळांत काल लागिल्ल्या उज्यांत सुमार 10 नवजात बालकांक मरण आयलें. ह्या वैजकी महाविद्यालय इस्पितळाच्या प्राध्यापकांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण 16 जखमी जाल्ल्या भुरग्यांचेर सध्या वैजकी उपचार सुरू आसात. ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटरांत शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याची म्हायती आसा. उपरांत NICUंत हो उजो पातळ्ळो, जातूंत 50 नवजात बालकां वैजकी उपचार घेतालीं. हे विशींची अदीक म्हायती झांसी वैजकी महाविद्यालयाचे मुखेल चिकित्सा अधीक्षक सचिन माहोर हांणी दिली.
जैसे ही आग लगी तो हमारा जो सिस्टम है, हमारा जो स्टाफ है वो उनके रेस्क्यू में लगा। बाद में फायर ब्रिगेड वगैरह भी आई और उसमें से हम लोगों ने 39 जो बच्चे थे उनको रेस्क्यू कर लिया और उसमें 10 बच्चे एक्सपायर हो गए। सारे बच्चे अंडर कंट्रोल हैं, स्टेबल हैं। मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी ह्या घडणुकेचेर दुख उक्तायला, तशेंच मरण आयिल्ल्याच्या घरच्यांक 5 लाख रुपया तशेंच जखमी जाल्ल्यांक 50,000 रुपयांची आर्थीक मजत जाहीर केल्या। बच्चों को उपचार की व्यवस्था की जा सके, इसकी व्यवस्था में देर रात्रि से ही हम लोग लगे थे और रात्रि में ही स्वास्थ्य मंत्री और प्रदेश के डिप्टी सीएम श्री ब्रजेश पाठक जी भी वहां पहुंच गए थे और 10 बच्चों की दुखद मौत हुई है। शेष बच्चे सुरक्षित हैं। वहां पे स्वास्थ्य विभाग की पूरी टीम, मेडिकल कॉलेज की पूरी टीम, प्रशासन और पुलिस प्रशासन की पूरी टीम सभी को सुरक्षित निकालने में सफल रही। लेकिन मेरी संवेदना उन सभी परिजनों के प्रति है जिन्होंने अपने मासूम बच्चों को खोया है। आणि आता थेट वचूया खेळामळार। संजू सॅमसन आणि तिलक वर्मा हांच्या नाबाद विक्रमी द्विशतकीय भागीदारीक लागून भारतान दक्षिण आफ्रिके आडच्या चौथ्या T20 खेळांत 283 धांवड्यांचो दोंगर उबारलो। ह्या दोन्ही खेळगड्यांनी T20 खेळांत सेगीत 2 शेकडे नोंदयले। संजू सॅमसन हाणें 109 जाल्यार तिलक वर्मान 120 धांवड्यो केल्यो। संजू सॅमसनान फक्त 56 बॉलांनी 6 चौके आणि 9 सके मारून 109 धांवड्यो केल्यो, जाल्यार तिलक वर्मान 47 बॉलांनी 9 चौके आणि 10 सके मारून 120 धांवड्यो केल्यो। भारताचो डाव सोंपमेरेन हे दोगूय खेळगडे नाबाद उरले। उपरांत खेळपाक देंविल्ल्या दक्षिण आफ्रिकेन 18.2 षटकांत सगळे गडे वगडावन फकत 148 धांवड्यो केल्यो, जाका लागून भारतान दक्षिण आफ्रिकेचेर 135 धांवड्यांनी जैत मेळयले। भारताच्या वतीन गोलंदाज हर्षदीप सिंगान 3 गडे बाद केले, जाल्यार वरुण चक्रवर्ती आणि अक्षर पटेलान 2 आणि हार्दिक पांड्या, रमणदीप, रवी बिश्नोय हांणी दर एकी एक गडो बाद केलो। संजू सॅमसन आणि तिलक वर्मान 210 धांवड्यांची केल्ली ही भागीदारी आयज मेरेन भारता खातीरच्या खंयच्याय विकेटी खातीरची सर्वोच्च भागीदारी जावन आसा। हाचे पयलीं भारताकडल्यान 190 धांवड्यांची सर्वोत्तम भागीदारी आशिल्ली। खेळगडो तिलक वर्मा हाका सामनोवीर आणि मालिकावीर भोवमानान भोवमानीत केलें। भारतान दक्षिण आफ्रिके आडची T20 खेळामाळ मुखेली सूर्यकुमार यादव हाच्या मुखेलपणाखाला 3-1 अशी जिखली। आणि आता पळोवया आयचे तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 33.2 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यार उणें तापमान 25.2 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जाला। आणि आता खबरो सोंपोवचे आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 3 दिसांच्या भोंडेर नायजेरिया, ब्राझील आणि गयाना हांगा जावपी शिखर संमेलन द्विपक्षीय चर्चासत्रांत घेतले वांटो। सामान्य नागरिकांच्या सामर्थ्याक लागून देशाक संवसारांत नामना मेळ्ळ्यात। प्रधानमंत्र्यांनी हिंदुस्तान टायम्साच्या लिडर्स समिटात केलें उलोवप। महाराष्ट्रातल्या भाजपा बूथ कार्यकर्त्यां वांगडा प्रधानमंत्र्यांची चर्चा। काँग्रेसीच्या प्रियांका गांधी वाड्रा हांणी शिर्डी सयत 2 महासभांक केलें संबोधीत। अंदूचो मनोहर पर्रीकर युवा विज्ञानीक पुरस्कार डॉ मोहित कुमार जॉली हांका जाला जाहीर। 13 डिसेंबराक जावपी मनोहर पर्रीकर विज्ञान महोत्सवा वेळार जातलो पुरस्कार भेटवण सुवाळो। महाराणी लक्ष्मीबाई वैजकी महाविद्यालय इस्पितळांत लागिल्ल्या उज्यांत 10 नवजात बालकांक आयलें मरण। आणि आता निमाणे कडेन पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजीक संकेतथळाचेर पळोवंक शकतात। त्या खातीर आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाक तुम्ही भेट दिवपाक शकतात। तशेंच DD गोवा चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228 चेर तुम्ही पळोवपाक शकतात। इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता। परतून मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रांत। तो मेरेन नमस्कार।